मोगचनो तुमकां नमस्कार. ह्या नव्या अंकड्यांत इगर्जमतेंत घडिल्ल्या विशेष घडितांचो विवर तुमकां दिवंक आमी प्रयत्न करतले. खंय आमकां सद्या माध्यमांनी तो विशय मेळना त्या देखून तुमकां हांगासर प्रस्तूत करूंक आमी आशेता. फेब्रुवारीच्या 21 तारखेर पापा फ्रांसिसान 10व्या शेंकट्यांत जियेल्ल्या आर्मेनिया गांवच्या एका मोटवाशी तशेंच एक कवीक ताचें नांव आसा नारेकासो सांत ग्रेगोरी, सेंट ग्रेगरी ऑफ नारेक. हाका इगर्जमातेचो दोतोर म्हणून पासारला, डॉक्टर ऑफ द युनिवर्सल चर्च. असली परगटणी सांत म्हणून परगटच्या त्या परगटणेंतली लोकां मोगाळ ना. आमकां कळीत आसा भाग्यवंतपणाची जिणी जियेल्ल्यांक भाग्यवंत म्हणून पासारतात आनी उपरांत सांत म्हणून परगटतात. त्या वेळार व्हडलो संभ्रम आसा, आचरण आसा, पूण हांगासर असले एक परगटणी जाता आसतना तसलो संभ्रम ना. ह्या फावटी सांतांक सांताची पदवी दिवच्याक वाटिकनांत एक विभाग आसा. ताचें नांव आसा कॉंग्रिगेशन फॉर द कॉजस ऑफ सेंट. हाचो प्रस्तुत अध्यक्ष आसा कार्डिनल आंजेलो आमातो. हाचे संगी चलिल्ल्या जमतेंत पापान असली एक परगटणी केल्या. आतां कोण हो नारेकासो ग्रेगरी? ग्रेगरी एक शिकपी कुटुंबांत जल्मल्लो 1950 इस्वेंत आनी ल्हान प्रायरच ताची आवय सरली. आनी ह्या संदर्भार ताच्या काजनान, ताचें नांव आसा नारेकासो अनानियन, ताका शिकाप दिलें. कित्याक ह्या अनानियन त्या गांवांत एक कोवेंत उबारलें, मात्र न्ही एक इस्कोली आसा केल्लें. आनी अशें हें कोवेंत उपरांत तुर्कांनी धाड गेल्ले उपरांत संपूर्ण रितीन नाश जालें. पूण ताचे पयलें हे इस्कोल तशेंच कोवेंत शिकपाक जाणवायेक राजावाक भोव नांव वाडलेलें जावन आसा. आनी सांत ग्रेगोरीच्या काळार आर्मेनिया गांवांत जावंक साहित्य, भास, कला आनी वास्तुशिल्पां आनी देवशास्त्र असल्या सर्व संगतीचें एक रिनायसन, एक पुनश्चेतन असो काळ जावन आसलो. आनी ह्या एका मुवमेंटांत आमचो ग्रेगोरी प्रमुख पात्र घेता. सांगताच ताणें ह्या कोवेंताच्या इस्कोलांत मिस्त्री जावन काम केल्लें आसा. आतां ह्या ग्रेगोरीन एक बूक बरयलेलो आसा, प्रेयर्स ऑफ सेंट ग्रेगरी. हाका आनीक उतरान बुक्स ऑफ लेमेंटेशन्स म्हण आपयतात. ह्या बुकांत ताणें थोडी मागणी बरयल्या, सुमार 90 मागणी थंयसर आसात. आनी त्या मागण्यांक तोच म्हणटा की हे मागण्यांचे एन्सायक्लोपिडिया म्हळ्यार सर विवराचो बूक. त्या देखून तो म्हणटा हे मागण्यांचे एन्सायक्लोपिडिया आनी हे मागण्याचो पुस्तक संवसारांतल्या सर लोकांचो मागणी करूंक देवा थंय येवंक उपकाराचें जायजें म्हणून तो आशेता. आनी ही मागणी कशें आमच्या गांवांत आमी शेक्सपियराचें साहित्य वाचून अध्ययन करता तशें आर्मेनिया गांवांत इस्कोलाची भुरगीं हें साहित्य वाचतात. आतां दोतोर म्हणचे पदवी कोणाक मेळटा? दोतोर म्हणची पदवी कोणें बरीं बरपां बरयल्यांत, कोणाची शिकवण भोव परिणामकारी आसा, उंचली देणगी तांणी इगर्जमातेक दिल्ली आसा, तसल्यांक असली पदवी मेळटा. आनी तातूंय आमचो ग्रेगरी एकलो जावन आसा. आतां येदोळ म्हणसर इगर्जमातेंत 30 आनी 100 दोतोर आसात आनी तातूंत ते स्त्रियो आसात. आविलाची सांत तेरेज, सिएनाची कॅथरीन आनी लिसियाचें सांत तेरेज. हांच्या ह्या मेळाक आतां नारेकाचो सांत ग्रेगरी सेर्वला. आमचे बद्दल विनंती करूंक तुमकां सुमेस्तांक देव बरें.